नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें परत एकदां स्वागत. इश्टांनो, कांय अपरिहार्य अशा गजालींक लागून आमकां एक 4-5 दीस व्हिडिओ करपाक मेळ्ळे ना. ताची कारणांय तशीं आशिल्लीं आनी जो गॅप मदीं पडलो ताचें आमकांय दुख्ख आसा आनी आमी त्या बद्दल दिलगिरी व्यक्त करता. इश्टांनो, आयुश्य हें थांबना, हें चलत रावपाचें. पूण जें आयुश्य आमी जगता, जें आयुश्य आमी अपेक्षीत करता आनी बाकीच्यांक बरें आयुश्य दिवपाक सोदता, आमचे जे आडेकडेक लोक आसा, तें बरें आसचें, सुरक्षीत आसचें, ही आमची सगळ्यांची अपेक्षा आसता. कारापूर सरवणाचें आंदोलन हें 100 दीस केन्ना क्रॉस करून आतां फुडल्या मार्गाक लागलां आनी तें सुरू आसतना म्हाजे मदीं दिल्ली वचून हें आंदोलन आयलें. कारापूर सरवणाचो विशय हो राष्ट्रीय पांवड्याचेर पावोवपाक आंदोलन करते गांवकरी आनी गोंयकार हे यशस्वी जाल्या. पण हें सगळें सुरू आसतना लोकल लेवलाचेरय आंदोलनां सुरू आसा. आयज 17 तारखेक TCPच्या कार्यालयाचेर पणजेचे पाटो हाचेर जें कार्यालय आसा थंय आज सगळे कार्यकर्ते जमल्या. एकदां परत एकदां धडक मारल्या थंय. सोमाराक पयलीं मारिल्ली, आयज परत एकदां कार्यकर्ते गेल्या आनी ताणें मेमोरंडम ऑफ रिप्रेझेंटेशन म्हणून तो TCPक म्हणजे जो चीफ टावन प्लॅनर आसा ताका ते दिवपाक गेल्या. आनी हातूंत खुबश्यो गजाली आसा. बेजिकली 39A अंडर जे कामां सद्या चल्ल्या तांचें म्हणणें की ती सगळी इल्लिगल आसा. त्या सॅक्शनाक तशा कायद्याची कसलीच ताका एक बैठक लागता किंवा ताका एक न्याय एक बाजू लागता ती ताचे कडेन ना आनी खंय तरी इल्लिगली करप्ट पद्दतीन हें सॅक्शन लावन जमनी कन्वर्ट करपाचो धडाको सरकारान लायला हो तांचो आरोप आसा. तातूंत खुबश्यो गजाली काल एका व्हिडिओत सपनेश शेल्लेकारान कांय गजाली क्लियर केल्या. पूण त्या आदीं तुमकां एक गजाल म्हाका सांगची अशी दिसता आनी ती चिंताजनक आसा. ह्या आंदोलनाक पयलींच्यान पाठिंबो दिवपी, सपोर्ट करपी एक मॉरल एक आपलो एक लोकांक एक हेल्प म्हणा किंवा ताका एक बाकीचो आदार म्हणा असो दिवपी एक साधू, ताका नागा साधू म्हणून आतां गोंयांत वळखुपाक लागला. ताणें सेल्फ इम्युलेशनाचो एक इशारो दिला, एक धमकी दिल्या आनी ताणें सांगलां की जर फुडल्या 8 दिसांत सरकारान जर त्या ह्या प्रकल्पा विशीं तो रद्द करपा विशीं जर निर्णय घेतलो ना जाल्यार आपूण स्वताक जाळून घेतलो. आपूण सांगतलो केन्ना करतलो तो, पूण तो दीस आनी तो टायम आपूण तुमकां सांगचो ना. आपले तुमकां शरीर जळयल्लें पळोवपाक मेळटलें. सरकाराक जर खंयच्याच पद्दतीन जाग येना जाल्यार आपणाक हो मार्ग अवलंबल्या शिवाय आपणा कडेन आनी पर्याय ना. लोकांचें सफरींग, लोकांचें दुख्ख, लोकांची जी व्यथा आसा ती आपणाच्यान पळोवपाक जायना आनी सरकार सामकें संवेदन शुन्य अशें जालां. ताका कसलेच तरेची आतां संवेदना किंवा ताका एक जें काळीज लागता लोकांचे एक प्रश्न समजून घेवपाक, दुख्ख समजून घेवपाक, तें काळीज आतां ह्या सरकारा कडेन उरूना असो ताणें काल आरोप केला. आनी ताणें म्हणलां की हें आयज ना फाल्यां खंय नाल्यार खंय तुमी सगळेच भोगतले. गोंय काबार करून कोणूच सुखी जावचो ना आनी गोंय काबार करून आनी लोकांक त्रास दिवन तुमी खंयच जयाक पावचे ना अशें ताणें क्लियर शब्दांत सांगलां. आनी नागा साधूच्या, जाका नागा साधू बाबा म्हणटा, ताच्या ह्या इशाऱ्या उपरांत समाजसेवक, सामाजीक कार्यकर्ते आनी पर्यावरण प्रेमी ग्रामस्थ सगळे हे खूब अस्वस्थ जाल्या. आनी कितल्याश्या जाणांनीच ताका परत एकदां आवाहन केलां की बाबा तुवें जे आव्हान जे हें केलां म्हणजे जो इशारो दिला, जो अल्टिमेटम दिला तो तूं फाटीं घे. कारण आमी जर सगळे जिते उरले जाल्यार आमी गोंय साल्वार करपाच्या चळवळींत फुडें काम करपाक शकतले. पूण जर आमी गेले जाल्यार हांगा लोक कितें करतले, जांकां आमची गरज आसा ते कितें करतले आनी ओवरऑल गोंयचें कितें जातलें असो प्रश्न, एक भावनीक आव्हान ताणें केलां. आतां आजच्या जर आंदोलना विशीं जर उलयलें जाल्यार एक काल जो स्टॅटिस्टीक सपनेश शेल्लेकारान दिला तो असो आसा की ताच्या म्हणण्या प्रमाणे सरकारान ह्या 39A अंडर सॉरी सादारणपणान 51,14,000 स्क्वेअर मिटर जमीन ही कन्वर्ट करपाची ठरयल्या
आणि ही चडशी शेतजमीन आसा आणि 39 एचो वापर करून प्रसंगी रिजनल प्लॅन सायडीक दवरून ताका तें कन्वर्शन करपाचें आसा. आतां कन्वर्शन करपाचें आसा इतल्याचेर ही गजाल आतां उरूना. कन्वर्शन जालां. सादारण 30 लाख स्क्वेअर मिटर जागा ऑलरेडी कन्वर्ट जाल्या आणि कितलीशींच एप्लिकेशनां, कितलीशींच जी रिकमेंडेशन्स आसा ती वाट पळयता फायली क्लियर जावपाक. नो नोटिफिकेशनां आतां मेरेन ह्या सेक्शनाच्या संदर्भात आयल्या. जे जाग्यार झोनींग जालां किंवा जे जाग्यार जावपाचें आसा ताची ही नोटिफिकेशनां आसा. पयलीं शेतां आशिल्लीं कन्वर्शना खातीर, आतां दोंगर आनी न्हंयो येवपाक लागल्या आनी हो जो एकंदर प्रकार आसा तो खूब गंभीर आसा आनी हें सगळें आतां थांबया अशें सांगपा खातीर सगळ्यांनी आयज TCPच्या जे तांचे हेड ऑफिस आसा थंय तांणी धडाको दिला आनी ते सद्या तो मेमोरंडम ऑफ रिप्रेझेंटेशन आयज ते सादर करपाचे आसा. ह्या पयलीं BJPन टिका केल्ली, म्हणजे BJPचो जो स्थानीक अध्यक्ष आसा राज्य स्तरा वयलो दामू नायक, तांणी म्हणिल्लें की ह्या आंदोलनकर्त्यांनी दिल्लीत आनी राष्ट्रीय पावंड्याचेर गोंयची बदनामी केल्या. आतां हो विशय तसो फाटीं पडला, त्या विशयात परत हात घालून उपयोग कांय ना. पूण प्रत्येक गोश्ट ही नॅशनलिटी कडेन आनी एखाद्या प्रदेशाच्या अस्तित्वा कडेन जोडून चुकीच्या पद्दतीन ताचो एक वेगळो अर्थ लोकां मेरेन हाडप आनी तो लोकां मदीं भिनप, म्हणजे ताका एक वेगळे तरेचे एक जाका आमी एक शाब्दीक एक ताका एक अर्थ दिवप हें सद्या चालू आसा आनी तें पसरोवपाचें काम सिस्टमॅटीक प्रोपेगंडा ह्या यंत्रणेच्या आदारान तें सगळें सुरू आसा. एक जाका नॅरेशन म्हणटा किंवा नॅरेटिव्स म्हणटा ते नव्यान प्रस्थापीत करपाचें सगळें काम सरकारी पातळीचेरय सुरू आसा आनी जें कितें चल्लां तें कायद्याक धरून आसा अशें खुद्द TCP मंत्री सांगता. विश्वजीत राणे सांगता की जें कितें जालां किंवा जें आमी करता तें कायद्याक धरून आसा. आतां विश्वजीत राणो हो कायद्याचें इंटरप्रिटेशन नेमकें कशें करता हें आतां पर्यंत लोकांनी पळयलां. 39A ज्या तरेन अस्तित्वान हाडलां तेंच मुळांत इलिगल आसा अशें ह्या पयलीं फर्दीन रिबेलो, जस्टीस फर्दीन रिबेलोन क्लियरपणान सांगलां की फाल्यां जेन्ना ही कोर्टांत केस उबी रावतली तेन्ना जी कन्वर्शनां जाल्यां ती सुद्दां परत तांकां फाटीं घेवची पडटली आनी जे निर्णय जाला, जे झोनींग जालां तें सुद्दां रद्द करचें पडटलें. ज्या लोकांनी आपल्यो जमनी कन्वर्ट केल्या आनी ज्या जाग्यार कन्स्ट्रक्शनां आयल्यां ती सुद्दां तांकां मोडची पडटली असो ताणें ह्या पयलींच इशारो दिला. पण TCP मंत्री मात सामको कॉन्फिडंटली सांगता की जें कितें चल्लां तें कायद्याक धरून चल्लां. आतां विश्वजीत राणे आनी कायदो हाचो कितें संबंद हो आतां लोकांनी ठरोवचो पडटलो आनी ताचो अर्थ काडचो पडटलो. पण विश्वजीत राणे हो जेन्ना एखादी गजाल करता तेन्ना कायदो हो आपल्या जाग्यार आसता आनी विश्वजीत राणे हो आपल्या जाग्यार आसता. कायद्याचे आनी विश्वजिताचे केन्ना केन्ना सारके एक तोंड मेळवणी जाका आमी म्हणटा ती केन्ना जायना आनी लोक मात अस्वस्थ जाता. कारापूर सरवणाचो गांव एक एकंदर थंयचो निसर्ग आनी थंयची एकंदर परिस्थिती पळयल्या उपरांत रोडाचो प्रोजेक्ट आयल्या उपरांत थंय गांव टिकतलो हाजेर कोणाचोच विश्वास बसपाक शकना. जे गांवांत एक ग्रिनरी आसा, जे गांवांत एक थोडीशीं झाडां आसा, शेतां आसा, दोंगर आसा, न्हंयो आसा, त्या गांवांनी तो गांव म्हणूनच उरपाक जाय. थंय जर तें नगर जावपाक जालें जाल्यार त्या नगराचो जो एडिशनल जो प्रेशर पडटलो त्या एरियेत तातूंतल्यान लोक नवे येतले, तातूंतल्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर जो तयार जातलो ताचे खातीर आनी खुबशी यंत्रणा थंय उब्यो करच्यो पडटल्यो. थंय उदकाची गरज पडटली, थंय लायटीची गरज पडटली, थंय रस्ते जाय पडटले, हे खंयच्यान हाडटले. तातूंत ह्या सगळ्या गर्देन गांव खंय उरतलो हो बेजीक प्रश्न ह्या सगळ्या हातूंतल्यान उपस्थित जाता. सरकाराक मात ताचें कांयच पडून वचूना. पयलीं एखाद्या सादेशा आरोपा वयल्यान पयलींची सरकारां अस्वस्थ जातालीं. जर कोणी अशे इशारे दिले की आत्मदहनाचो इशारो, सरकार भिताले. सरकाराक आपले निर्णय फाटीं घेवचे पडटाले. सरकार सांगतालें की आमी लोकां बरोबर आसा. पूण आतां अशी परिस्थिती जाल्या तुमी जगा ना जाल्यार मरा, आमकां ताच्याशी कांय संबंद ना. आमी करता तें देवाच्या आदेशानुसार काम करता. आमी करता तें देवाचें काम, तुमी करता तें दानवाचें काम आनी आमचें काम चालूच उरतलें.
हें काम लोकांक मान्य ना. कितलेशेच आतां म्हयने जाले हे राज्यांत एकूय दीस असो वचूना की जेन्ना हांगा आंदोलन जावना किंवा एखाद्या विशया वयल्यान हांगा आवाज जावना किंवा लोकांनी आवाज करूना, लोकांनी आवाज उठोवना, अश्यो एकूय दीस सद्या फाटल्या कांय म्हयन्यां सावन गोंयांत वचूना. ताचो आवाज दिल्ली मेरेन पावोवपाचो वारंवार यत्न जाला. सुप्रीम कोर्टा मेरेन हो विशय पावला. आतां कोर्ट कितें निर्णय घेता त्या कडेन आतां सगळ्यांचें लक्ष लागून आसा. आतां जुलयाच्या एंडाक ताची एक सुनावणी जावपाची अपेक्षा आसा. आतां कोर्ट कितें घेतलें ताचे वयल्यान 39A भवितव्य हें अवलंबून आसतलें. पण जे पर्यावरण कार्यकर्ते आसा, जे इनफ इज इनफ ह्या चळवळीचे सगळे कार्यकर्ते आसा, तांचे मात म्हणण्या प्रमाण 39A हें कशेंच कायद्याच्या एकूण जो एक ताची एक परिभाशा आसा, ते परिभाशेन 39A कशेंच टिकचें ना. कारण हें सेक्शन हें रिजनल प्लॅनाक बायपास करपी आसा, जे अनएक्सेप्टेड आसा. लोकांक ते खंयच्याय परिस्थितीन एक्सेप्ट जावचें ना आनी कायद्याकूय तें एक्सेप्ट जावचें ना. इश्टानो, हो विशय जालो कारापूर सरवणाचो, नागा साधूचो आनी त्या अनुशंगान जी परिस्थिती उद्भवल्या त्या परिस्थितीचो. आतां आनी एक विशय जो पॉलिटिकल विशय आसा आनी जो आतां सद्या BJPच्याच अंतर्गत हो आतां तापपाक लागला, वाडपाक लागला, अस्वस्थता तातूंतल्यान खुबशी निर्माण जावपाक लागल्या. हो विशय आसा वेगवेगळ्या BJPच्या मतदारसंघांनी समांतर उमेदवार तयार करून आशिल्ल्या उमेदवारांक कशें डिस्टर्ब करप किंवा तांकां कशें कडेक काडप आनी एक स्वताची लॉबी म्हणजे जे फुडें आतां निवडून जे येतले ते आपले उमेदवार किंवा आपले आमदार अशे तरेची लॉबिंग करपाचो एक नेटाचो यत्न सुरू आसा. ताचे वयल्यान खूब खर अशी रिएक्शनां येवपाक लागल्या. हातूंतले निलेश काब्रालान आपलें रिएक्शन दिलां. ताचें म्हणणें सगळेच पक्षाचें काम करता, सगळ्याकच एस्पिरेशन आसूंक शकता, सगळेच आपले परीन एक स्वप्न पळोवपाक शकता, पूण तांकां जेन्ना एखादो सिटींग MLA आसा आनी तो जेन्ना आपलें वेवस्थीत काम करता तेन्ना ताका डिसमेंटल करपाक किंवा ताचे थंयच्यान अस्तित्व सोंपोवपा खातीर जेन्ना पार्टीचेच लिडर, ताणें फक्त पार्टीचे लिडर हो शब्द वापरून आपूण इनडायरेक्टली ताणें सांगलां की ताका जो आपलो विरोधक कोण आसा ताका फुडें काडपी हे पार्टींतलेच वरिश्ठ लोक आसा म्हणून. होच विशय सावर्डेच्या बाबतींत सद्या घडला. राज्याचे म्हणजे विधानसभेचे सभापती अध्यक्ष गणेश गांवकर हे सावर्डेचे सिटींग MLA. तांचें काम कितें कशें तरेन चल्लां हें लोक आतां पळयता. गणेश गांवकाराच्या बद्दल तशें आतां खूब मोठे एक अस्वस्थता ताचे बद्दल आसा अशें सद्या तरी दिसना. तरी सुद्दां गणेश गांवकाराक पर्याय म्हणून आनी एक उमेदवार सद्या समांतर काम करता, समांतर सभा घेता, समांतर मिटिंगो घेता, समांतर आपले कार्यक्रम राबयता आनी ते पक्षाचे म्हणून सांगता. हाचे सारकी आनी गंभीर आनी खंय तरी एक मॉरली त्या आशिल्ल्या आमदाराक डावन करपा सारकी दुसरी आनी गजाल ना. पूण ती BJPन चालू आसा. हीच गजाल सांताक्रूज मतदारसंघांतूय आसा. सद्या थंयचो रुडोल्फ फर्नांडीस हो सिटींग MLA आसा सांताक्रूजचो. पूण बाबूश मोन्सेरात जेन्ना स्टेटमेंट करता की आतां फुडलो MLA हो BJPचो आसतलो म्हणून, हाजो अर्थ ताणें रुडोल्फ फर्नांडीसाक अजुनूय BJPचो मानुना आनी हातूंतल्यान खंय तरी बाबुशाचें एस्पिरेशन टू फायट म्हणजे टू कॉन्टेस्ट फ्रॉम सांताक्रूज इज क्लियरली विजिबल. ते दिसता क्लियर की आनी एक चर्चाय आशिल्ली की ह्या वेळार बाबूश पणजेंत रावचो ना. पणजेंत कोण तरी दुसरो उमेदवार आसा जाचो पार्टीन ऑलरेडी विचार केला किंवा विचार चालू आसा. बाबूश मोन्सेराताचो चलो आनी पणजेचो मेयर रोहित मोन्सेरात हो तासगांवांतल्यान इलेक्शन लडयतलो आनी सांताक्रुजांतल्यान एकदां बाबूश ह्या पयलीं जिखून आयला. तोच थंय उमेदवार आसतलो अशे तरेचें एक वातावरण आतांच्यानच तयार करपाचें काम चल्लां. हातूंतल्यान रुडोल्फ फर्नांडीसाची एकूण परिस्थिती कितें, तो कितें करतलो. आमी आयकलां की तो खूब अस्वस्थ आसा की आपूण इतलें सगळें करून BJPन आयलो आनी आयज आपली परिस्थिती कितें असो तो प्रश्न उपस्थित करता अशें काना मेरेन येता.
आता हे सगळे हे 2-3च मतदारसंघाचा आम्ही आढावा घेतला. प्रत्येक मतदारसंघात जे जे कडेन मंत्री ना आमदार आसा, अशे कडेन विशय चालू आसा. तांकां समांतर उमेदवार तांच्या खातीर निर्माण करपाचें काम चल्लां आनी सगळे कडेन ही अस्वस्थता आसा. येवपी दिसांनी ही अस्वस्थता अशीच आनी विजिबल जातली, ही दिसपाक लागतली आनी जे वाद आसा किंवा अस्वस्थता आसा ही नेटान दिसपाक लागतली. आमी इश्टानो हांगा थारता. आमकां जो एक आढावो घेवपाचो आशिल्लो तो आमी घेतलो. जर तुमकां आमी सांगिल्ल्यो गजाली जर पटटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां तुमी कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.